अखिल गोय स्टार प्रेझेंटेशन घडोवन हाडटा ह्या म्हयन्याच्या 22 तारखेर. तुमकां खबर आसा की हो इव्हेंट हो युनिक जावन आसा गोंय राज्यांत आनी अंदू आमी 10 वर्सां कंप्लीट करता. हो इव्हेंट 2 कॅटेगरीन आसा, एक ऑल गोवा आनी दुसरो कॅटेगरी आसा ती शिवोलीम आनी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी. दर वर्सा प्रमाणे आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा आनी ह्याय वर्सा जे आमी 10 वर्सां सेलिब्रेट करता स्टार प्रेझेंटेशन आनी जे युनिक आसा गोंयांत, तेन्ना आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तुमी जी ट्रेडिशनल स्टार्स जी असता ती स्टार तुमी करून हांगासर तुमी ती प्रेझेंट करपाची. तो टायमींग आसा 22 तारीख सकाळची 10 ते सांजची 5 पर्यंत. आता जेन्ना स्टार करता तेन्ना तुमी तितून प्लास्टीक जावं थर्मोकॉल अशें केन्ना तुमी वापरूं नाका. आनी स्टार्स जी ट्रेडिशनल आसता ज्यो आमी बोडयो मानेच्यो यूज करता जावं फोलींग यूज करता, तितून तुमची कला तुमी सादर करूं येता. दर वर्सा आमकां एंट्रीज ज्यो मेळटा तितून आमी पळयला की लोक आख्ख्या गोंयच्या वाठारांसून येता आनी काणकोण ते पेडणे हे सगळे आमकां एंट्री हांगासर दर वर्सा मेळटा. दुसरी गोष्ट म्हणजे जे कॉम्पिटिशन आमी घडोवन हाडटा तितून जे प्रायजीस आसा ते म्हाका दिसता गोंयांत इतली कॉम्पिटिशन जाता ते खंयसरूच तसले प्रायज आसना. आनी ह्या वर्सा अपार्ट फ्रॉम पयले जे 15 प्रायज आसा ईच कॅटेगरी, 40 कॉन्सोलेशन प्रायजीस आसा ऑल गोवा आनी 30 शिवोलीम आनी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो प्रत्येक जाणांक हांगासर जे एंट्री घेवन येतले तेका आमी कॉन्सोलेशन प्रायज दितले. सो प्रत्येक जी एंट्री येता ते डिसअपॉइंट जावचे ना. तांकां एक आमी खर्च म्हणून तांकां एक कॉन्सोलेशन प्रायज दिता प्रत्येक एंट्री. तेन्ना तुमी सगळे जेन्ना आमचो हो नाताळाचो सण आमी सादर करता, जशें आमी दिवाळी सादर केली फेस्टिवल ऑफ लायट्स, तशेंच गोंयान व्हडलो एक उत्सव जावं सेलिब्रेशन आसता आमचे नाताळां सेलिब्रेट करप. तेन्ना तुमी क्रीप जशें करता तशेंच तुमी बरें स्टार घेवन हांगा प्रेझेंट करून तुमी सादर करपाचें. त्याच्या बरोबर हांगासर कॅरल्स प्रेझेंटेशन आसा. जे कॅरल्स आसता ते आख्ख्या गोंयांसून बरे जे पार्टिसिपंट्स एंट्री आसता तेंचे प्रेझेंटेशन हांगा आसता. सो हो वाठार जो आसा पर्राचो तो लकलकीत जावनी आनी जे आमचे सिंबॉल आसा स्टार म्हणजे जे अंधारान कोण आसा जावं जे वायट वाटेन आसा तेका सरळ वाट आनी उजवाडा कडेन ते वचचे, प्रत्येक जणाच्या जिवनात हो आनंद मेळचो अशें स्टाराचें प्रतीक आसा. हें कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटना आमकां पर्रा पंचायत, आमचे वांगडी, सगळे व्हॉलंटियर, तशेंच मुख्य म्हणजे आमचे जे आमदार आसा दोगूय जाण, कळंगूट मतदारसंघातले आमचे आमदार श्री मायकल लोबो, तशेंच शिवोलीम मतदारसंघाचे आमदार मॅडम डिलायला लोबो, हांचो आमकां प्रत्येक वेळार ते आमचे मेंटर्स आसा तेंचो तेंको आसता. आनी इतली वर्सांची सक्सेसफूल आमी कॉम्पिटिशनां घडयता ती घडोवन हाडपाक तेंचो व्हडलो वांटो आसा. तितून मोठी वाड जावची म्हणून दर वर्सा आमी पालरात म्हणून ते आकाश कंदील फेस्टिवल जावं स्टार फेस्टिवल दर वर्सा आमी हांगा आयोजीत करतात. ताचो मेन उद्देश की सबंद गोंयभर जे आमचे आकाश कंदील जावं स्टारां आमचे आदले भुरगे जावं जाणटे करताले ते खंय तरी ती परंपरा उरची म्हणून आयज आमी हो फेस्टिवल सुरवात केली. आनी आयचे डेटीन हो फेस्टिवल संवसाराचो सगळ्यात व्हडलो एक फेस्टिवल जावन आसा. तेन्ना हांव सबंद गोंयकारांक रिक्वेस्ट करता की तुमी सगळे येता ते 22 तारखेर आमच्या पर्रान येयात आनी ह्या फेस्टिवलान भाग घेयात आनी तेचो आनंद घेयात. आयज सगळे आमचे पत्रकार बंधू, तशेंच आमचे पंचायत कलीग, तशेंच आमचे खडेगाड असे आमदार जे दोन्ही आमचे कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीचे तशेंच शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीचे, ज्यांच्या आशिर्वादान हे येदो व्हडलो संवसाराचो व्हडलो फेस्टिवल आयज आमच्या ह्या गांवांत घडटा, हे सगळे हांगा हाजीर आहा म्हणून हांव तुमचे सगळ्यांचे काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा.
I invite all my fellow Goans on 22nd December when we are going to have this Festival of Stars. आताच नोव्हेंबरान आमचे फेस्टिवल ऑफ लाईट आकाश कंडील कॉम्पिटिशन जाल्ले आणि थंयसर आमकां मोर देन 3000 एंट्रीज जाल्ल्यो. In the same way, I request all my Goans, Christmas is a occasion of love, joy and peace. आणि हे आमचे 10 वर्स आमी स्टार कॉम्पिटिशन करतात आमच्या गांवांत पर्रा गांवांत. सो I request all our fellow Goans, please come with your handmade stars, as said by our Sir Pradeep Moraskar. आणि तोच स्टार कॉम्पिटिशन आणि आमचे कॅरल सिंगिंग कॉम्पिटिशनूय आसतले. ऑल द डिटेल्स विल बी गिवन टू यू. I request all of you all to come in large numbers and be a part of our big festival. Thank you very much. म्हाका दिसता इतिहासान 10th फेस्टिवल ऑफ लायट्स ह्या प्रेझेंटेशन आणि कॉम्पिटिशनाक आमकां जो पार्टिसिपेशन मेळिल्लो आसा फ्रॉम द पीपल ऑफ गोवा अँड पीपल ऑफ इंडिया to make it one of the largest festivals of Akash Kandils and gathering of Akash Kandils in the world. हे पळोवन आमच्या टुगेदर फॉर पार्रा टीम, विलेज पंचायत पार्रा तशेंच पार्रा सिटीजन्स फोरम हे आमचे सगळे गांवचे व्हॉलंटियर सगळ्यांक बरी उर्बा भरिल्ली आसा. वी हॅव अ रिन्यूड सेन्स ऑफ मोटिवेशन अँड एंटिसिपेशन. लोकांचो एक्सपेक्टेशन वाडलेलो आसा आनी एक बरो इव्हेंट जो बरो मेसेज समाजाक दिता हो आमचो प्रयत्न जातलो. इट विल बी आवर मोटिवेशन अँड एफर्ट टू send a good message to the people of Goa, to the people of India and to all the people of the world. Christmas जावन आसा festival of giving. I always believe that Christmas is a festival of giving, a festival of helping, and a festival where we turn a new leaf in our lives. दर एका वर्सा न्यू इयराक आमी सगळे जाण एक रेजोल्यूशन घेता, न्यू इयर्स रेजोल्यूशन, वेर वी ट्राय टू bring about a new habit, a positive habit or a positive element in our lives. ह्या वर्सा ज्या भाशेन आमचे सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स जशे सगळे सोशल वर्कर्स सगळे आमदार ज्या भाशेन आमचे मतदारसंघांनी काम करतात, let us also try to bring about a change by helping our neighbors. आमचे सगळे जे मित्र आसा, आमचे नेबर जे जावन आसा तांकां आदार दिवपा खातीर, आमचे गांवचे जे गरीब लोक आसा तांकां खंय ना खंय पावपा खातीर, आनी हो एक रेजोल्यूशन घेवन येता त्या वर्सा ऑन अ व्हेरी मोमेंटस ओकेजन ड्युरिंग द एक्सपोजिशन ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर ऑन द event of Christmas and as we move towards a new year 2025, let us be an example to our friends, to our loved ones and to the world at large. Anekta सगळ्यांक तुमकां invite करता. I invite each and every Goan, each and every Indian and our fellow tourists, especially visitors who are coming from all across the world, to come and see the togetherness of the Festival of Stars on the 22nd of presentation and competition of carol singing. The festive season has just begun. 1 तारखेनंतर डिसेंबराचे festive season of Christmas and then coming of the new year has just begun and preparations are going on all over the world. EPAचे भायर वचत जाल्यार already all the streets are decorated to bring in the new year, to
bring in the Christmas, to all those 15 days, that is nearly 2 weeks, right from 20th, there are so many functions and celebrations across the world. And here in Goa, and that is in Parra, we will decorate this entire street of our Parra from Mapsa Road going up to Kalangut. Panchayats of Vela Kanka, Panchayat of Parra, Arpora Nagwa, Kalangut, they will all decorate the streets. We will welcome the tourists who will be coming over here in large numbers to celebrate Christmas, New Year in our beautiful state, maybe on the beach, maybe they will go and visit our locals, see their cribs, what they make in their compounds. रोडाचे सायडीक जे व्हडले व्हडले क्रीब आहा ते पळोवपा खातीर स्पेशली गोंया भायले लोक ड्रायव्ह करता गोंयान. आणि आफ्टर सक्सेसफुली वी सेलिब्रेटेड फेस्टिवल ऑफ लायट्स. म्हाका दिसता इतलो सक्सेसफूल फर्स्ट टाइम जाला आमचो. भरपूर आकाश कंदील लोकल लोकांनी आमचे करून हाडले, हँडमेड, आमचे नॅचरल वस्तू जे आसूं, पानां आसूं, कोकोनट लिव्स आसूं, आमची ग्रास आसूं, शेल्स आसूं, म्हणजे नॅचरल वस्तूचे आकाश कंदील करून प्रेझेंटेशन आनी कॉम्पिटिशनाक गोंयभरचे लोक येयले. तेंच्यांनी आमकां बरी एक उमेद दिली आनी एक बरें फेस्टिवल ऑफ लायट्स, दिवाळीचे फेस्टिवल सगळ्या लोकांनी वांगडा मनयले. तशेंच आमी मागता आतां की सगळ्या भुरग्यांनी युथान स्पेशली हे स्टारां करची, इको फ्रेंडली स्टारां करची, आनी ती आमचे प्रेझेंटेशन दॅट इज ऑन 22nd फ्रॉम 10 AM in the morning till night at 12 o'clock हे प्रेझेंटेशन आनी कॉम्पिटिशन चालू उरतले. त्या दिसा तुमी हिंगा येवन भाग घेवचो. कॅरल सिंगींग आयकपा खातीर आनी कॉम्पिटिशना खातीर तुमी येवचे. तेचे भायर आमचे कडेन बरें म्युझिकूय आसतलें थिंगा. सम म्युझिशियन्स आर कमिंग फ्रॉम ऑल ओव्हर गोवा टू परफॉर्म in the evening. That is Father Valerian from Aldona is organizing a musical show right from 6:30 to 7:30, that is for 1 hour. So people of all over Goa are welcome to come and watch this, to hear these carols, different songs on Christmas, on coming of the new year, instrumental music, सगळे भाशेचे म्युझिक आमचे पोरान त्या दिसा आसतले.